मनसूर तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. तशें तुमी जाणा सगळे की एक पयर जेन्ना के.सी. वेणुगोपाल जी आयले, जे आमचे जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन आमचे पार्टीचे, तांचे मुखार एक खूब एक वायट घटना अशी घडली. एक इमॅच्युअर्ड आउटबस्ट जालो. ताका लागून आयज पार्टीक एक डिसिजन घेवचें पडलें की एक आमचो मायनॉरिटीचो जो चेअरमॅन आशिल्लो ताका रिप्लेस करचें पडलें. ताच्या जाग्यार आमी आमचो पयलींचोच एक मायनॉरिटीचो चेअरमॅन आशिल्लो ताका कन्व्हेनर म्हूण आतां अपॉयंट केल्लो आसा. आनी त्या खातीर आमी हांगा सगळे आतां आज जमल्यात. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक हांव आनीक फावटी येवकार दिता. तशें तुमी जाणा की आमचो मायनॉरिटी सेल काँग्रेस पार्टीचो जो आसा हो एक डिपार्टमेंट, आय मीन मायनॉरिटी डिपार्टमेंट, हो एक आमचो सेल, एक व्हेरी इम्पॉर्टंट एक आमचो सेल हो काँग्रेस पार्टीचो, जो मायनॉरिटीजाचे जे हें आसा, जे कितें इश्यूज असतात ते आमी पार्टी कडेन मांडटात थ्रू दीस मायनॉरिटी डिपार्टमेंट. आनी कितें काय म्हणल्यार खूब इम्पॉर्टंट आमच्या पार्टी खातीर की मायनॉरिटी सदांच काँग्रेसी वांगडा आसात. चडशे मेजॉरिटी जे आमचे असतात मायनॉरिटीज ते काँग्रेसी वांगडा असतात. आनी आयज हे जे आतां अपॉयंटमेंट जाला आमचे नजीर खानाचे, तेची फॉर्मेलिटी आमी आयज करतले. आनी हेका उलोवपा खातीर हांव उलो मारता महिला काँग्रेसचे अध्यक्षा प्रतीक्षा कलप हांकां की तांणी 2 उतरां सांगची. नमस्कार. आमच्या माचेर उपस्थित आशिल्ले आमचे GPCCचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर सर, तसेच युथाचे अध्यक्ष अर्चित नाईक, बाकीचे सगळे हांगा उपस्थित आशिल्ले हेर मानेस, फुडें समोर बसलेली सगळीं जाणां, तुमकां नमस्कार. खुबशे काल जी घडणूक जाली तेज्या उपरांत एक मिडियान अशें नरेटीव सेट केलें की काँग्रेस पक्ष ह्यो मायनॉरिटी विरुद्ध. तुमी आतां हांगा सगळीं उबी आसा म्हणून सांगूंक कशें दिसता, BJPन आपल्या ऑफिशियल ट्विटार सुद्दां घातलें की फक्त भाजप ह्यो पक्ष मायनॉरिटी सगळे जी वोट डिलीट केले जाल्यार तितून कोण इनवॉल्ड आसा आनी कोणाचो हात आसा हे सगळ्यांक खबर आसा. आनी इतलीं वर्सां आमकां फक्त मायनॉरिटी काँग्रेसीक म्हणटाले काँग्रेस फक्त रिलिजनाचो पक्ष म्हणून, मुस्लीम पक्ष, आनी कोण म्हणटाले हे भाजप. आनी आयज भाजपूच सांगता की काँग्रेस मायनॉरिटी विरुद्ध सुद्दां म्हणून. सो तेंच्यांनी आपले कितें तरी मातशें कन्फ्युजन आसा ते क्लियर करपाचें आनी एक रॉंग मेसेज घालता पळय तशें कांय ना. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज जर काँग्रेस पक्ष एक सेक्युलर पक्ष आसा आनी सगळ्यांक घेवन फुडें जर खंयचो पक्ष वयता तो फक्त इंडियन नॅशनल काँग्रेस. आनी त्या खातीर हे जे कितेंय नरेटीव BJP घालता मिडियान ताका तुमी बळी पडूं नाका. आमचे अध्यक्षाच्या अंडर फूल बरी पुराय नवीन टीम घालतात आनी सगळे मायनॉरिटी हे काँग्रेसी बरोबर आसा आनी काँग्रेस मायनॉरिटी आनी बाकी सगळ्या गोंयच्या आनी देशाच्या लोकां बरोबरूच आसा आनी रावतली. आयज हांगा कितेंय बदल घडटलो आनी नवीन जे नेमणूक जावपाचे आसा तांकां म्हजे महिला काँग्रेसी कडल्यान समर्थन आसा आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. आतां आमचे मुखार आमचे मायनॉरिटीचे एक इम्पॉर्टंट व्यक्ती जो मायनॉरिटी खातीर खूब काम करता. SIR खातीर खूब ताणें जे डिलीट जाल्ले ते नांव ताणें परते घालून घेतला बॅलेट पेपराचेर. आमचे मडगांवचे एक्स मेयर सावियो पाटील, आमचे GPCCचे प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर, यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट अर्चित, महिला काँग्रेस प्रेसिडेंट बाय प्रतीक्षा, बाब मनसूर, आमचे रिसंट आतांच हालींच अपॉयंट जाल्ले मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाचे बाब नजीर खान आनी हांगा जमिल्ले सगळे म्हज्या मोगाल भावांनो आनी भयणांनो. सांगपा म्हळ्यार आज जेन्ना न्यू डिपार्टमेंटाचो चेअरमॅन अपॉयंट जाता त्या टायमार तुमकांय खबर आसा जें कितें जालें तें वायट आसा. पयर
जेन्ना आमचो नॅशनल लिडर बारीक लिडर न्ही एक बारीक लिडर एक नॅशनल लिडराच्या मुखार प्रेसा मुखार जेन्ना हे भाशेन एक अनटोवर्ड इन्सिडंट जाता जाल्यार तेजो परिणाम होच जावपाचो पडटा तेका दुसरो उपाय ना तुमकांय खबर आसा आनी हांव एकदम हॅपी आसा की इवन ती फाटली जी टीम आसा फाटली कमिटींतले म्हाका मेजॉरिटी मेंबर हांगा आसा ऑलरेडी सो हातून BJPन काळजी घेवपाक गरज ना कित्याक सगळे बरोबर आसा आमचे बरोबर आनी काँग्रेस सदांच मायनॉरिटी बरोबर सदां आसता हें जें तुमी कितलें प्रोपोगेट करपाक ट्राय केल्यारूय बी तें तुमचें सक्सेसफूल जावपा ना हें आमकां नक्कीच खबर आसा आनी इनफॅक्ट आज जेन्ना बाब नजीर खान अपॉयंट जाता आनी जेन्ना इतले संख्येन मायनॉरिटीज हांगा जमा जाल्ले आहा हाजेर दाखोवन दिता की तो इन्सिडंटान मायनॉरिटींक पयलीं सुद्दां कितले चार्ज केलो तो आनी कितले सुमार आनीकूय मोर बिगरसली आमी काँग्रेसी खातीर काम करपाक शकतले तें हांगा दाखोवन दिता हांव चड वेळ घेना बाब नजीर खानाक ऑल द सक्सेस म्हण वीश करता आनी आमचो कसलोच जो कॉपरेशन आसा तें आमी सदांच आसतलें आनी पूण मेन आमची आतां बाब गिरीशानूय सांगलें आहा ते प्रमाणे आमचो मेन टार्गेट की आमचे जे मायनॉरिटीज जे डिलीट जाल्ले आहा रोला वयल्यान तांकां कशे भाशेन आमी हेल्प करतले कशे भाशेन आदार करतले परतून रोलार हाडपाक हें आमची व्हडली चॅलेंज आसा इलेक्शना पयलीं आनी तुमी सगळे आमचे लोकांक ते भाशेन मार्गदर्शन दिवन हेल्प करतले कॉपरेट करतले इतलें आमी आशेता तुमचे लागीं आनी म्हाका हांगा एक दोन उतरां उलोवपाक दिल्ली म्हण चडांत चड देव बरें करूं आमचे मुखार येतले आमचे यूथ काँग्रेसचे अध्यक्ष बाबजीत नाईक सगळ्यांना नमस्कार आमच्या मध्ये आसा आमचे GPCCचे प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर त्याच भशेन महिला काँग्रेसच्या अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप मडगांवचो बाब आमचो लिडर बाब सावयो मायनॉरिटीचे माझे सगळे भाऊ भयणां मिडिया प्रेस भाव आज ॲक्शन म्हणटा पळय कितें काँग्रेस पक्षान दाखयला आनी इनडिसिप्लीन ह्या पक्षान कशेंच टॉलरेट करपाना हेजो हो एग्जाम्पल विदीन 24 hours काँग्रेस पक्षान डिसिजन इमिजिएटली घेतले ऑन इनडिसिप्लीन इतलेच सांगपाक सोदता ह्या BJP सरकाराक तुमी जो नरेटीव प्लॅन केल्लो की मायनॉरिटी डिपार्टमेंट आमच्या बरोबर ना आनी तुमी ते आमच्या मदीं फूड घालपाक सोदता तुमी कितलोय प्रयत्न केलो न्ही हें जावपाना कित्याक मायनॉरिटीचे भाव भयणां ही सदांच काँग्रेसी बरोबर रावला आनी सदांच 27 सुद्दां काँग्रेसी बरोबर रावतली एकूच त्यांचो अध्यक्ष पयलीं आशिल्लो तोच ताणेंच इनडिसिप्लीन केली बाकीची एंटायर कमिटी एंटायर पयलींची जी कमिटी आसा ती तशा तशी काँग्रेस पक्षा बरोबर आसा आनी काँग्रेस पक्षा बरोबर रावतली आय कॉंग्रॅच्युलेट द हिरो ऑफ द डे माय बिग ब्रदर नजीर आनी म्हाका अपेक्षा आसा की तो खूब बऱ्या भशेन काम करतलो सगळ्यांक घेवन काम करतलो जे पयलींचे आतां लास्ट कमिटीच म्हणना तेज्या पयलींचे इतले वर्सां जाली काँग्रेस पक्षा बरोबर खुबशे मायनॉरिटीचे सिनियर लिडर्स सुद्दां आसा तांकां तो घेतलो बरोबर महिलांची सुद्दां हितून मायनॉरिटी लिडर युथान सुद्दां मायनॉरिटी लिडर्स आसा सेवा दलान सुद्दां सगळ्यांक घेवन आमी एज अ फॅमिली म्हणून काम करतले आनी काँग्रेसीचे हात मायनॉरिटी डिपार्टमेंट बळकट करतली हांव ताका शुभेच्छा दिता आनी ताका इतलें आश्वासन दिता की यूथ काँग्रेस तुमच्या बरोबर सदांच रावतली आनी लास्टली हांव सद्दां एक म्हणटालो की बॅकबोन ऑफ काँग्रेस पार्टी इज यूथ काँग्रेस बॅकबोन ऑफ काँग्रेस पार्टी इज महिला काँग्रेस आय विल करेक्ट माय स्टेटमेंट आय वॉज रॉंग backbone of Congress party is also minority department along with खूप खूप शुभेच्छा आणि असेच बरोबर आम्ही काम करूया थँक्यू ओके आणि फ्लॅग सगळे हांव मागता आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर तांकां की आनी बुके आनी तांकां कॉलर आनी फ्लॅग दिवन तांचो न्यू कन्व्हेनराक वेलकम करता
काँग्रेस पार्टीचो फ्लॅग सदांच वयर दवरपा जाय परमनंटली अपेक्षा दवरता की सदांच तो परमनंटली तो उबो दवरतलो असो फ्लॅग. ओके. आता आमचे नजीर खान आमचे अध्यक्ष बाबगिरीश चोडणकर तुमकां आज आमी सगळे एक जाल्यात कारण नजीर ए खान हाका गोवा मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाचो कन्व्हेनर म्हणून काल आमचे मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाचे नॅशनल चेअरमॅन आणि मेंबर ऑफ पार्लमेंट इम्रान प्रतापगडी आणि आपल्या आदेशाचेर अपॉइंट केल्लो आसा आणि ताका आमी आयज फॉर्मली ताका चार्ज दिल्लो आसा. ह्या फंक्शनाक आमचे सगळे मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाचे सगळे भाव भयणी हांगा हजर आसात. आमचो महिला अध्यक्ष, यूथ अध्यक्ष, आमचो स्पोक्स पर्सन सावय कुतिनो, दुसरो स्पोक्स पर्सन समील वळवयकर, या पाचशे आशिल्ले आमचे सगळे लिडर्स. मायनॉरिटी डिपार्टमेंट काल रिकॉन्स्टिट्यूट केलो आणि पयर थोडी जी ती डेलिबरेटली जालें जावं इंटेन्शनली जालें काय वी डोंट नो वॉट एक्झॅक्टली इशू. नॉर्मली अशें केन्ना घडना. त्या मिटिंगेक आमी सगळ्या फ्रंटल आनी डिपार्टमेंटाच्या चेअरमॅनाक इनवायट केल्ले त्या मिटिंगेक आनी हांवें जावं आमचे जे सगळे उलोवपी आशिल्ले आनी इन्क्लुडींग वेणुगोपालजी हांणी खंयच्याच डिपार्टमेंटाचो जावं सेलाच्या चेअरमॅनाचे उल्लेख केल्लो नाशिल्लो एंटायर मिटिंगेक. म्हणजे यूथ काँग्रेसीचोय केलो ना, महिला काँग्रेस केलो ना, OBC केलो ना, SC केलो ना, ST केलो ना. तो जनरल ताणें एड्रेस करून तो ताणें आपले जे विचार आशिल्ले ते मांडले आनी तेजे नंतर मिटिंगेक कितें इशू रेज केल्लो कोणेनूय स्टील वी कुड हॅव अंडरस्टूड. पूण तो एंटायर मिटींग काबार जातकर एक्झॅक्टली मिडिया भितर ते टायम पळोवन तो इशू मायनॉरिटीक आमी हें करतात आनी तेजे नंतर BJP त्या इशूक सामकें अशें दाखयता की BJP सामकी मोगान पडल्याक मायनॉरिटी आनी खास करून मुस्लीम कम्युनिटी. त्या घटनेन एक बरें मेळ्ळें पळोवपाक की BJPन कांय क्षणां खातीर जावं सोशल मिडियाचेर मुस्लिमाचेर मोग करता, प्रेम करता हें दाखयलें. हें दिसता आमची काँग्रेस पार्टीची ताकद. आनी BJPन हो मुस्लिमाचेर मोग जो आसा तो फक्त एक दिसाक आनी 2 दिसाक दाखोवचो न्ही. तो मोग तेणी सदांच कायम दवरचो. फक्त गोंयाकूच न्ही, देशभर आपले बजरंग दलांक सांगचें आमची जी आपली जी वेगळी विंग आसात जी मुस्लीम कम्युनिटीक वेगळ्या तरेन अटॅक करतात देशभर, तांकां सगळ्यांक सांगचें की गोंयच्यान आमी डिसिजन घेतल्याक आतां की आमकां पयले फावट कळ्ळें की मुस्लीम बांधव हे आमचे देशाचे वांगडी. देश स्वतंत्र करपाक आनी देश घडोवपाक मुस्लीम भावांचो खूब हात आसा. हे कालच्यान BJPक कळ्ळें. तातूंतल्यान तांकां जें गोंयांत कळ्ळें तें तेणी आपल्या राष्ट्रीय नेतृत्वाकूय सांगचें. खूब कडेन ते कॅथलिकांकूय टार्गेट करतात, ते कॅथलीक धर्मगुरूकूय टार्गेट करतात. रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन आसतात थंय खंयची रॅली काडटात आनी रॅली काडून मस्जिदी कडेन पावतकर अकस्मात ते फातरशे येतात आनी तेजे नंतर ब्लेम गेमूय तेच करतात. म्हणजे हे सगळ्यो घडणुक्यो देशभरांक पळोवपाक मेळ्ळ्यात. कोणा नाशिल्ले थंय कसले मास दिसपडटा
आनी तेजे नंतर लोकांचेर हल्लो करता, लोकांक मारले वयता. हें सगळें जर बंद जालें जाल्यार देशांक एक नवो पीस जो राहुल गांधीन देशाक उलो मारला, मोहब्बत की दुकान. म्हाका दिसता मोहब्बत की दुकान पयले फावट BJPक काल कळ्ळें राहुल गांधी कितें सांगतालो ते इतले दिसाक, इतली यात्रा केली ती, तें पळोवन खूब खुशी आसा. आनी BJPचो हो मुस्लिमाचेर मोग आसा तो बेगडी आसचो न्ही, तो मगरमच्छ के आसूं बोलते ना तसो आसचो न्ही, तो परमनंट आसचो. म्हणजे राहुल गांधीन आपले जे विचार मांडलेले BJP गोंया देशांत एक मोग आनी मोयपा सादचो आनी सगळे एक भाव भयण कशे रावचे, तातूंतल्यान देशांत एक बरे दीस येतले. आमकां खबर आसा महात्मा गांधी कोणे मारलो आनी कित्याक मारलो तो, तेजेर आमी चड उलयना. सो हे जर विचार तेन्ना सुद्दां आशिल्ले जाल्यार महात्मा गांधी तसो मारपा नाशिल्ले. आमकां खबर आसा रायट जे थिंकर आसा, प्रोग्रेसीव थिंकर आसात कर्नाटकांतले, महाराष्ट्रांतले, हांकां प्रोग्रेसीव विचार मांडटा म्हणून तांकां मारले. आनी ते कसले विचारान मारले हे सगळ्यांक खबर आसा, द हेट. सो हांव कॉंग्रेच्युलेट करता BJPक आनी तेंचे जे हँडल करता तांकां सगळ्यांक की हो विचार तुमी हाडलो, तो जे आमी स्वागत करतात. तुमी मुस्लिमांक बद्दल आपुलकी दाखयली, प्रेम दाखयलो. हो प्रेम एक्शनान कन्वर्ट जावचो आनी जे जे कोण मुस्लिमाचेर कितें निमित्त काडून बी हल्लो करतात तांकां ती ख्यास्त करची अशी तुमचे कडेन ह्या वेळार मागणी करता. आनी देशांक एक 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 बरें एटमॉस्फियर, रिस्पेक्ट फॉर ईच अदर्स रिलिजन, ईच अदर्स हे वाडोवचें. आनी हेजी सुरवात गोंय जी एक सेक्युलर विचाराचो पिसफूल स्टेट आसा, जंय नॉर्मली केन्नाच जाती भितर धर्मा भितर कांय जायनासता, एक पीस लविंग स्टेट म्हणटात. थंयच्यान जी BJPनी मॅसेज आयज घेतलेली आसा ती मॅसेज तेणी देशभर स्प्रेड करची आनी आपल्या RSS विंगाकूय सांगचें, बजरंग दलाकूय सांगचें आनी बाकीच्यो तेंच्यो सगळे VHP, विश्व हिंदू परिशद ह्या सगळ्या संघटनेक सांगचें की आतां आमी ठरयलां की सगळ्या देशाच्या मुस्लिमाचेर प्रेम करचो आनी तांकां बरोबर घेवन ह्या देशाचो प्रोग्रेस करचो. इतले दीस तांकां खबर नाशिल्लें. आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन एक स्टेटमेंट केल्लो, सबका साथ सबका विकास. म्हाका दिसता इतले वर्सांनी काल हो BJPक गोंयांक कळ्ळें की सबका साथ आनी सबका विकास करपाक जाय आनी तेतून भितर मुस्लिमूय आसा म्हणून. सो वी वेलकम दीस BJP's मूव आनी BJP's मूव देशभरान नांदुदी आनी परमनंटली उरोनी एक देशांक एक नवी उर्जा येतली आनी देशाचो जो भयभीत वातावरण जाल्लें आसा, मायनॉरिटीक भंय दिसता पळय, आमकां कोणी हल्लो करतलो काय म्हणून, आमी कितें खावपाचें आनी कितें खावपाचें ना हें आयज BJPक विचारून करपा पडटा. आमचे कसले कपडे घालपाचे आनी कसले कपडे घालपाचे ना हे BJPचे थोडे जे विंग आसा तांकां विचारून करपा पडून खुबशे देशांचे नागरीक एक असुरक्षीत महसूस करताले. म्हाका दिसता तेंचे खातीर एक बरी मेसेज गोंयच्यान BJP धाडटली अशी आमी अपेक्षा धरुया. आनी ही जी तेणी कालच्यान दाखोवपा सुरू केल्ली आसा ती 2 दिसांचेर थांबची ना अशी अपेक्षा धरता. आनी दोतोर प्रमोद सावंत आनीक दामू नायक जो तांचो अध्यक्ष आसा, देवा कडेन मागता दोगांयकूय बरी बुद्ध दिवची आनी बरी बुद्ध दिवन आपल्या कॅडराक आनी सगळ्यांक सांगचें की आतां मायनॉरिटीचे अगेन्स्ट उलोवप ना, मायनॉरिटीचे हल्लो करप ना. आनी आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, अमित शाह हांकांय सांगचें. आनीक 2002 जी घटना गुजराताक घडल्या तेजी BJPच्या अध्यक्ष दामू नायक आनीक प्रमोद सावंत हांणी निशेध करचो. आमच्या कितलेशेच निरअपराध मुस्लिमांक 2002 कशें करून मारले गेले तेजी याद हांव BJPच्या गोंयच्या युनिटा करून तेणी इमिजिएटली आपले पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह जेंचेर कितलोसोच दुबाव आशिल्लो आनी तेंचेर कितल्योश्योच कंप्लेन आशिल्ल्यो की गुजराताच्यो मायनॉरिटीचेर अटॅक हांणी केल्लो म्हणून, तांकां इमिजिएटली ह्या दोगांयनी सांगचें की आतां आमी मुस्लिमाचेर प्रेम करपाक डिसायड केल्लें आसून. सो ह्या वेळार
हांव बाब नझीराक आनी तेंच्या सगळ्या वांगड्यांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी गोंयांक एकूच मायनॉरिटी टीम आसा, एकूच टीम आसा. वेगवेगळ्यो फॅक्शन तितून कांय ना आनी सगळे आसते काँग्रेसीच्या मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाच्या अंडर काम करतले. जी आमची पयली टीम आशिल्ली ती टीम, तेजे पयली टीम आशिल्ली ती टीम, तेजे पयली आशिल्ली ती टीम, सगळ्यो टिमी एक जावन मायनॉरिटी डिपार्टमेंट आमी स्ट्रॉंग करतले. ते भायर जरिना जावं बाकीच्या कोणाकूय कसलोच मनान दुबाव हाडचो ना. तुका आसा कितें दुबाव ना? सो आमी सगळे एक जावन काम करया, एक स्ट्रॉंग मॅसेज दिवया आनीक आमचे काँग्रेस पक्षाचो जो विचार आसा तो विचार आमी मुखार व्हरया आनी एक स्ट्रॉंग मॅसेज देशाकूय आमी गोंयांतल्यान दिवया. थँक्यू. खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले कि खुदा खुद पूछे, कि खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या. वो जो शेर आसा नजीर भाई, तुजे खातीर तुवें इतली बुलंदीचेर तुवें व्हरपा जाय, तुजें हें कार्य करून दाखोवपा जाय की खुदा म्हणल्यार तुगे हायकमांड हांगा, हायकमांडान तुका विचारपा जाय खुद कितें जाय तुका आनी फुडें. आनी हांव तुका उलो मारता की तुजे विचार तुवें व्यक्त कर. शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते और गुड आफ्टरनून. First of all, I will thanks my party president Girish Chodankar for giving me second opportunity to work for the minority department आणि काँग्रेसाक लागून. आणि मायनॉरिटी तुम्ही हे चिंतपाक जायना की मायनॉरिटी ओन्ली मुस्लीम, मायनॉरिटी कॅथलीक आसा, जैन आसा, सीख आसा आणि बहुतशे आसा. आणि आमची मेजॉरिटी आसा पळय हिंदूज, तांकां बी घेवन चलपाचे ते म्हाजी उमेद आसा. आनी हांव गिरीश सराक सांगता की हांव सगल्यांक ओल्ड न्यू कितें कोण कोण आसा न्हू सगल्यांक घेवन चलतलो. आयज म्हाका हे पोजिशन सेकंड टायम मेळ्ळा आनी तेजे अभियारी आसा हांव अर्चित नायक, बालकृष्ण, मनसूर भाई, मोहिदीन, सावे बाब, आमचे महिला मंडळ, मिसेस खलप, सगळे साजीद, नंदादीप, सगळ्यांक हांव देव बरें कर म्हणटा की हेंच्यांनी म्हाका फुडें काडले आनी गिरीशा कडेन प्रपोजल घालून म्हाका हे सेकंड ऑपॉर्च्युनिटी दिला की काँग्रेसीक लागून काम कर, मायनॉरिटीक लागून काम कर. आनी हांव हेंचो विश्वास केन्ना घात करचो ना. आय वील वर्क डे नायट अँड आय वील सी दॅट हांव मायनॉरिटीक लागून सगळे इश्यू हांव आमचे हायकमांडाक आमचे गिरीश बाबाक घालतलो आनी सांगतलो बाबा हे मानचे इश्यूज आसा हे सॉल्व कर. आनी गिरीश बाब आमकां फूल सपोर्ट करतलो, यूथ काँग्रेस म्हाका सपोर्ट करतले, महिला मंडळ सपोर्ट करतले आनी म्हाजे सगळे मेंबर्स कार्यकर्ता सगळे आसा पळय ते आमकां सपोर्ट करपाक रेडी आसा. आतां हांव BJPक एक सांगपाक पळयता की तेंच्यांनी काल कितें ते मॅसेज घातला फूल इंडियन, दॅट इज रॉंग. काँग्रेस इज ऑलवेज विथ मायनॉरिटी, दॅट इज मुस्लीम मायनॉरिटी. आनी मायनॉरिटी आसा आमी सद्दां काँग्रेसी वांगडा आसा. आमी केन्नाच काँग्रेसी ते आमकां कितें बी जावन दी आमी सद्दां काँग्रेसीच्या वांगडा आसतले आनी सगळे काम आमी मेळून करतले आनी कितें इश्यू आसा ते वन प्लॅटफॉर्माचेर हे करतले, सॉल्व करतले. सो हांव इवन हेका आपले वर्किंग प्रेसिडेंट आमचो इंचार्ज सो सगळ्यांक माणिकराव आनी आमचे राहुल गांधीजी, वेणुगोपालजी आनी सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. इवन इम्रान प्रताप आमचो इंडियाचो मायनॉरिटी चेअरमॅन आसा. सो सगळ्यांनी म्हाका हे फुडें घातला आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिला. हांव सगळ्यांक थँक म्हणटा आनी हांव सगळे कितें काम आसा ते एक प्लॅटफॉर्माचेर विथ गायडन्स ऑफ गिरीश बाब तेंचे वांगडा आनी MK शेखाचे मोस्ट सिनियर मोस्ट मेंबर काँग्रेस तेजो बी व्यू घेतलो आनी फुडें सरतलो. आनी हांव आनी आमचो LOP इशू एक प्लॅटफॉर्माचेर हाडपाचें आनी ते प्लॅटफॉर्माचेर इशू सॉल्व करून दिवपाक जाय. सो हांव सद्दां मायनॉरिटी वांगडा आसतलो आनी मायनॉरिटी एक चिंता नाका की मोस्ट ऑफ द मायनॉरिटी चिंता कितें फक्त मुस्लीम ना, मायनॉरिटीन डिफरंट टायप आसा. सो हांवें तुमकां सांगलां की बाबा मुस्लिम्स आसा, कॅथलीक आसा, जैन आसा, सीख आसा.
आनी आमची ते पर्यंत आमकां मेजॉरिटीचे सपोर्ट मेळना ते पर्यंत आमी कांयच करपाक शकना. सो म्हाका सद्दां यूथ काँग्रेस आनी महिला मंडळाचो आनी सराचो सद्दां सपोर्ट जाय. सो हांव मायनॉरिटीचे डिपार्टमेंट फुडें घेवन वचपाचो. हांव सगल्यांक तुमी आयला आनी म्हाका सपोर्ट केला ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाजे कडेन सो 100% रिजल्ट सराक मेळटले इतलें हांव सांगता तुमकां. हांव आतां रिक्वेस्ट करता आमचे भाई झरीन तेणे वोट ऑफ थँक दिवची. अस्सलाम वालेकुम. नमस्कार आमकां सगल्यांक. आमचे वती आसा स्टेट प्रेसिडेंट आमची गिरीश चोडणकरची, महिला प्रेसिडेंट प्रतीक्षा खलाप आणि अर्चित नाईक यूथ प्रेसिडेंट आणि बाकी सगळे लिडर आहात तांकां हांव नमस्कार म्हणटा सगल्यांक. आणि आज जे प्रोग्राम जाला ते बरेच हे मायनॉरिटीचे हे बरे आमचे क्राऊड बरे हे चड दिसता म्हाका. आणि आमचे न्यू कॉन्व्हेनर अपॉइंट जाला ते नसीब साहेब, तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन्स फर्स्ट ऑफ ऑल. आणि आता सगळ्यांनी सांगले की मायनॉरिटी आमी कशें फुडें घेवन सरपाची ते. आता आमचे बरोबर सगळे लिडर्स आसा आमचे सपोर्टान सगळे आमकां घेवन फुडें सरताले. तेंचे सपोर्ट आसा आमकां, गिरीश सराचे सपोर्ट आसा. ते घेवन आमी फुडें सरून आमचे बरें काम सुरू करपाचें. आणि हेज्यान फुडें आनी चड आमी टीम तयार करपाची आमची. आणि मायनॉरिटी फूल गोंयान आमी दाखोवपाचें, आमचे व्हडले अख्खे ग्रूप दाखोवपाचे की मायनॉरिटीन आमी काम बरें केल्लें आसा म्हणून घे. तशेंच आमी आतां सगळे जाणां एकामेकाक हेल्प करून मॅसेज पावोवपाची, कशें कितें प्रोग्राम स्टार्ट करपाचे ते एकामेकाक आमी सगळ्यांचे फुडें ते न्यूज बरेपणान आमी हे तयार करूंक जाय. आणि मायनॉरिटी बरे ग्रूप आमी बरे घडोवन हाडूंक जाय गोंयांत. हेच म्हाजें इतकें. थँक्यू म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. थँक्यू. थँक्यू.